पंधरा पुढे बघ. ओके. बोला पुंडलिका वरदे हर विठ्ठल श्यावर रामचंद्र की जय. झेडपी हांगासर मोरजी कॉन्स्टिट्युन्सी निवडून हाडली आणि त्याच्या उपरांत तेंच्यांनी काम करपाक सुरवात केली. खरं एक आनंदाची गोष्ट की मतदारसंघात जेन्ना आमदार झेडपी आणि पंचायत हे सगळे वांगडा असतात त्यांना उदरगत म्हणतात ती कोण आडवू शकना. आणि त्याचे उदाहरण आयचे हे कलवटाचे आहात. झेडपी जातात पयलेच काम त्यांचे कलवटाचे 9,31,000चे काम आणि खूप वर्सां जाली हांगासर त्रास जातालो उदीक भरताले स्थानिकांक आणि आयज हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. खरें बरें दिसता. ताका लागून तेंचे कौतुकूय करता आणि अभिनंदनूय करता आमचे झेडपीचे. तशेंच आमचे वॉर्ड मेंबर आसात, एक्स सरपंच आमचो अमरोज आहा, एक्स सरपंच आमचो बाबूसाहेब हडपडकर आहा, स्थानीक हांगासर आहात. हे सगळें शक्य जाता फक्त तुमच्या सपोर्टान, तुमच्या आशिर्वादान. आयज पळयता आमी आमदाराचो फंड आसता किंवा डिपार्टमेंटाचे वेगळे वेगळे फंड्सान कामां करतात, पूण एक सपोर्ट मेळटा जेन्ना झेडपी फंडांतल्यान बारीक बारीक कामां घडोवन येतात. आनी तेंच्यांनी सुरवातूच केली पयली म्हटल्यार देवा कडल्यान. पयले म्हटल्यार तेंच्यांनी खुर्च्यो दिल्या चर्चीक, आमच्या मांद्रे चर्चीक खुर्च्यो दिले. दुसरे तेंच्यांनी सोमते सावथ वाड्यार दिले खुर्च्यो. आणि आयज तिसरे काम हे हांगासर फावंडेशन स्टोन घालून केला. सो तेंचे कौतुक करी तितके कमी. अशेंच कार्य काम चालू दवरचें. म्हाजो सपोर्ट जाय तेन्ना आसतलो डेफिनेटली. पूण हांवें तांकां म्हटलें की हांगासर झेडपी फंडांतल्यान तूं कर म्हणून, ना म्हणून लागलें तूं येवकूच जाय म्हणून. सो आग्रान हांव येयला. पूण हे एक्चुली हे काम झेडपीन आपूण काम हाडलें आनी तें काम सुरवातूच तेंच्यांनी करूंक जाय. पूण तेंची एक आपुलकी, एक प्रेम की आमदार हांगासर जाय तेंच्या वांगडा तेंच्यांनी दाखोवन दिल्या. ताका लागून तेंचे धन्यवाद म्हणटा आणि अशेंच काम तेंच्यांनी चालू दवरचें. धन्यवाद. आणि त्या रोडाचे काम हांव घेता. बाई म्हाका सांगले घेयात आणि त्या प्रमाणे आयज हे टेंडर पयलींच हांगा हे पयलेच उद्घाटन तुमच्या कृपेन, देवदेवतेच्या कृपेन हे उद्घाटन जाल्लें आसा. तशेंच हांव आभार मानता आमच्या जो साईश तो जे फायल व्हरून फुडें सगळें जे हें करूंक जाय, फायल व्हरूंक जाय थंय वच अशें हांव रात दीस साईशाचो जीव काडलो आनी एकदां बाबू ती फायल पास करून हाड. कित्याक पावसा पयलीं जावंक जाय आसलें. त्या प्रमाणे ते साईशान म्हाका खूब हेल्प केली. त्या बद्दल हांव साईशाचे तुमच्या सगळ्याचे वतीन मना पासून आभार मानता. तशेंच हांगा तुमी सगळे आयल्यात. आमचे रिपोर्टर आसा, संदीप आसा, मकबूल भाई आसा, तेंचेही हांव मना पासून आभार मानता. हे काम जे देवाच्या जाग्यासून आमी सुरवात केल्या. तुमची अशी साथ आसची आनी तुमची साथ आसली म्हणून म्हाका हे काम हांगा उबें रावन हेजें इनॉग्रेशन करपाक गावलें. ह्या कामा खातीर तुमचो सगळ्याचो साथ आसचो. तुमी सगळ्यांनी एक जुटीन जावन तुमी आपलेच न चिंतता सगळ्यांक सकयल आसलेल्या सगळ्या घराचे चिंतले. कित्याक वाटेर उदीक भरता, घर येवपाक खूब प्रॉब्लेम जाता, हे तुमी चिंतले. त्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे मना पासून आभार मानता. पुनश्च एकदां हांगा आमच्या एक्स सरपंच अमरोज आसा, आमचे रोजा आसा, ते हांगा आयले त्या बद्दल हांव मना पासून आभार मानता. आमच्या लाडके आमदार जे उद्घाटन जो आहे त्यांनी डेव्हलपमेंट केला ते वाड्याची रस्ते. हे आमचे काम हांवें सांगलेले, माईंक सांगलेले, सराकूय सांगलेले, अमरोजाक सांगलेले, रोजाकूय सांगलेले. पूण हे काम आयज फर्स्ट टायम आमच्या झेडपीन केल्या बद्दल तेंचे हांव आभार मानता. आणि भाई सगळे कामां करता. आता जे रोड वतात ते भितर पयशे आला चकाचक रस्ते, तेन्ना भाईचे आभार मानता. आणि ह्या फुडल्या इलेक्शनाक भाईक भरपूर मतांनी निवडून दिवचो इतलीच आमची इच्छा. जाल्या किरीत भाशेन वो फावंडेशन स्टोन करूंक वो हांगासर कलवट आसा. ह्या कलवटांतल्यान सगळें उदक हांगा वयले येवन ह्या कलवटांतल्यान वयता. आनी हे कलवट आसा पळय तो पायप कलवट आसा. आनी हे उदक वचपाक खूब त्रास जातात. आनी वर्साचे वर्सा जेन्ना पावस येता तेन्ना हांगासर ह्या कलवटाशीन कचरो येवन शिरकता. आनी आमकां एज अ पंच मेंबर जावं हेर कोण सरपंच आसात, जावं झेडपी आसा, ऑर इवन आमदाराक पासून फोन वयतात की हांगासर उदक भरलां, हें उदक काडपाक मातशें ट्राय करा आनी हें उदक मातशें काडा म्हणून परत धांवचें पडटा. ताका लागून हांगा एक
झेडपीचे मार्फत झेडपी जेन्ना इलेक्शनाक भोंवताली तेन्ना झेडपीक हे प्रोपोजल ह्या लोकांनी हांगासरल्या घातलेलें की आमकां हो एक कलवट करून दियात आनी उदकाची समस्या आमची सुटावी करात म्हणून ते भाशेन तेणेन आपले उतार पाळून आयज हांगासर हे टेंडर जावन हे टेंडर आमचो साईश कांयसुकार हाणें घेतला आनी हे टेंडर जावन आयज हेचो फावंडेशन स्टोन जाता देखून खूब बरें दिसता की आनी बरें दिसता हेकाच लागून की हांगासर जे उदक भरताले ताची एक कितें तरी सुटावो जाता प्रश्न आनी समस्या सुटावी जातली ह्याची आमकां खात्री आसा आनी हो जेन्ना कलवट जातलो तेन्ना हें उदक हांगासर भरतालें तें उदक भरचें ना हांगासरल्यान गटराक तें उदक वयतलें कित्याक हांगासर लागींच एक नला आसा व्हाळां आसा त्या व्हाळाक हें उदक सगळें वयता बट कलवट बारीक आसल्या कारणान उदक हांगा शिरकून लोकांच्या घरांनी भितर सरता म्हणून तांची एक रिक्वेस्ट आसलेली आनी ती रिक्वेस्ट हे झेडपीन आमच्या फुडाकार घेवन तारा बाबूसो हडफडकर ह्या झेडपीन आमच्या फुडाकार घेवन ताणें हें काम केलें आनी हें काम आतांच आमचो बाबूसो एक्स सरपंच हाणें सांगल्या प्रमाणे पयलेंच काम झेडपीच्या अंडर हे टेंडराचें काम जाता म्हणून आमी ताका शाबासकी दिवया आनी सगळे जाण व्हडल्यान ताळयो मारया कित्याक तेणें आपले उतार दिलेले सांबाळ्ळे आनी हें काम फुडें व्हरोंक आपलो आदार दिलो देव बरें करूं तेच बरोबर देव बरें करूं म्हणटा आमचो आमदार सदांच जो आमचे बरोबर आसा खंयच्याय टायमार आमकां उलो मारल्यार रोखडोच तो पावता तर आमचो आमदार डेव्हलपमेंटाचे बाबतींत कितलो फुडें आसा हें कोणाक सांगपाची गरज ना सोशल मिडियाचेर सगळ्या जाणांनी पळयलां आनी जी डेव्हलपमेंट कामां तो घेता पळय ती डेव्हलपमेंट कामां अशी न्हू की ज्या जाग्याचेर ऑलरेडी डेव्हलपमेंट जाल्लेलें आहा थंयच घेता अशें न्हू सगळें ओवरऑल डेव्हलपमेंट ज्या जाग्याचेर गरज आहा त्या जाग्याचेर पयलो धांवता आनी ज्या जाग्याचेर चड गरज आसा त्या जाग्याचेर तर टायम पळयनासतनाच आपूण स्वता वचोन तें काम करून घेता चड समस्या आसता लोकांक उदकाची आनी पावसान आतां कितलेशेच फोन येतले आपूण स्वता वचोन काम करून घेता असलो आमकां आमदार फावो जाला देखून ताकाय बीन आमी शाबासकी दिवया आनी ताच्या कामांक फळ मेळटलो इलेक्शन लागीं आसा फळ मेळटलो हाची आमकां खात्री आसा ताका शाबासकी दिता आसतना त्याच्या कामांक शाबासकी दिवया जें तो काम घेता हातीन ते डेव्हलपमेंटाचें काम गरज आसा थंय पयलें घेता म्हणून ताकाय बीन व्हडल्यान ताळयो मारून ताकाय शाबासकी दिवया आनी हांगासर जे पंचायत मेंबर आसात जावं आमचो मिंगेल रोजा जेका आमी म्हणटा तेय सपोर्टीव आसात आनी झेडपी सपोर्टीव आसा आमची पंचायतूय सपोर्टीव आसा आनी आमदारूय आमचे बरोबर आसा म्हणटकूच ही कामां फुडें व्हरोंक आमकां आनीक आदार आनी सहकार जाता देखून सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या झेडपीक आमदाराक पंच मेंबरांक पंचायतीक सगल्यांक देव बरें करूंक म्हणून हे म्हाजे 2 शब्द सोंपयता देव बरें करूं श्यामाचें घर हिंगा आनी हेंच्यांनी सगल्यांनी पयलें म्हाका रिक्वेस्ट केल्लें की हांगा कितें तरी तें करचें म्हणून कित्याक आमकां उदकाक लागून चड प्रॉब्लम जाता आतां अमरोजान डिटेल सगळें सांगलां तेचेर परतून हांव वचना हांव एकूच सांगूंक सोदतां की आयज आमी तर पळय झेडपी निवडून येयल्या उपरांत अशें ना की ती कोणाच्या घरा वचोंक ना आमचे थिंगाय येयली इगर्जेनूय येयली ज्या ज्या लोकांक ती मेवल्ली ती परतून थँक्यू म्हणपाक अशी ही पयली ती येयली काम मागीर आसत आनी आयज हें काम तियेचें आमकां दाखयता की तुवें कोणाक तरी प्रॉमिस केल्लें आनी तें फुलफील जाता आनी हें पयलेंच काम आमच्या वांगडा जाता म्हणून आमकांय चड खोशी दुसरे सुवातेर आमदार आमी अशें आसोवप करना की ताणेन कितें केलां हेणेन कितें केलां हांवें कितें केलां आयज आमकां सांगपाची गरज पडना बाबा तेणेन करूंक ना तेणेन कांय करूंक ना आयज आमदाराचें काम आमकां दिसता की तो कितें करता आमदार आमचो कितें करता आयच्या दिसा तुमी पळयतात जाल्यार हे बारीक बारीक रोड केन्नाच ताका डांबरीकरण जावना आयज तुमी पळयता सगळ्या आख्ख्या फूल मांद्रे कॉस्टीन बारीक बारीक रोडांक तेणेन घातला सो हेचेर दिसून येता की आमकां तेकाय दिसता ओवरऑल कितें करचें आनी जेन्ना आमी एक गरज घेवन वयता तेन्ना तो केन्नाच ना म्हणना हें करता जेन्ना हे फुडें इलेक्शन येतलें तेन्ना आमकां एज अ पंच मेंबर पासून लोकांक सांगची गरज आसची ना की तेका तुमी वोट मारात कित्याक जें काम तो करता तें काम पळोवनूच लोक तांकां खोशयेन मारतले कित्याक आयच्या दिसा तो काम करून दाखयता म्हणून ताका आमी सर्वस्वी दिता आनी हाजी 2 उतरां सांगता